Tribal leaders gave a 7-day ultimatum within which to issue a notification reserving 4 seats for the scheduled tribe community of Goa in the State Legislative Assembly before the Code of Conduct for the Lok Sabha election. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that he will be meeting the Union Minister for Home Affairs, Amit Shah, on February 23rd in Delhi with the proposal for the political reservation. Tribal leader Rupesh Velip, Rama Kankonkar and Ramakrishna Jalmi warned the CM that if he failed to convince the central government to issue a final notification, the tribal panchayats from across Goa would decide its future course of action. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. की जेन्ना 5 तारखे मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो मोर्चा जालो, सीएमान एश्युरन्स दिलें की तो ऑल पार्टी डेलिगेशन सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन वतलो म्हणून, आनी तेज्या एश्युरन्सा प्रमाणे तो डेलिगेशन घेवन गेलो खरो. डेलिगेशन वतना त्यांनी एसटी जे आमचे MLA आसा, आंतोन वाज आसा किंवा गोविंद गावडे मिनिस्टर आसा, सभापती रमेश तवडकर आसा, तशेंच बाकीचे BJPचे MLA, BJP सेलाचे ST लिडर्स आनी तशेंच मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो प्रेसिडेंट जॉन फर्नांडीस आनी उटाचे मेंबर अशें हे सगळ्याचे डेलिगेशन त्यांनी उत्तर दिल्ले ते प्रमाणे वयले खरें. पूण जे डेलिगेशन कोणाक मेळ्ळें, मिनिस्टर फॉर ट्रायबल अफेअर्स हांकां मेळ्ळें, तो अर्जुन मुंडा हांकां तें मेळ्ळें. आनी त्यांनी रिप्रेजेंटेशन दिलें की डिलिमिटेशन कमिशन गोंयान फॉर्म करचें ST खातीर रिजर्वेशन दिवपा खातीर. आतां हे जे ट्रायबल अफेअर्स मिनिस्ट्री आसा हेज्या पावरा अंडर डिलिमिटेशन कमिशन बसोवपाचें ते तेज्या पावरा अंडर येयना. आमकां दिसतालें की जे डेलिगेशन गेल्ले ते होम मिनिस्टराक मेळटले म्हणून, आनी होम मिनिस्टर हेजेर तोडगा काडटलो अशें आमकां दिसतालें. पूण नंतर कळून आयलें की होम मिनिस्टराक हें डेलिगेशन मेळच ना म्हणून. तशेंच मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टीस अर्जुन मेघवाल हांकांय हें मेळटलें अशें आमकां कळिल्लें, पूण हांकांय हें डेलिगेशन मेळना. आतां जेन्ना CM परत गोंयान आयलो तेणी ते स्टेटमेंट केलो की तो होम मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी जो प्रोसेस आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो तो स्पीड अप करतलो म्हणून तेणी सांगलें. पूण हें सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की जें डेलिगेशन वयल्लें तें आमच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर वयल्लें. जर तें खरेंच सिरियस आसलेलें जाल्यार डेलिगेशन व्हरोन नोटिफिकेशन त्यांनी काडपाची गरज आसली. आयज पर्यंत आमी फाटले 2 वर्सां आमी मुवमेंट करताले. 2 वर्सां जेन्ना मुवमेंट आमी हो केलो, आमचो एकच डिमांड आसलो की 2024च्या पयलीं म्हळ्यार 2024चे कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं आमकां नोटिफिकेशन काडपाचें की पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. पूण हे डेलिगेशन गेले नंतर अशें कांयच घडलें ना. सीएमान सांगलें की डिलिमिटेशन कमिशन गोंयान बसयतलो म्हणून. अशी आश्वासन सीएमान हाजे पयलीं दिल्ली आसा. एसेंब्लीन 2-3 फावटी ताणें आश्वासन दिल्ली, ती पाळूना. 5 म्हयने पयलीं ताणें एश्युरन्स दिल्लो आनी 5 म्हयने ताका लागले डेलिगेशन व्हरपाक. आतां आमी फाटले 2003 नंतर आमी ST जाले नंतर जे काही हायकोर्टांनी जजमेंट जाले तेजेर मातसो उजवाड घालया. जेन्ना आमी स्टेटहूड जाले तेन्ना 1987 ऑर्गनायजेशन एक्ट आयलो आनी त्या एक्टान क्लियरली म्हटलेलें आसा अंडर सेक्शन 17 की इलेक्शन कमिशन हॅज गॉट एब्सोल्यूट पावर आसा तेजे कडेन दे कॅन कॉन्स्टिट्यूट डिलिमिटेशन कमिशन आनी दे कॅन रिजर्व सीट्स फॉर ST. आतां हो एक्टाचो आधार घेवन शेड्यूल कास्टाक 1 सीट रिजर्व जाल्लें 1988. त्या आधाराचेर हो लॉ एनेक्ट करून आमकां दिवपाक येता आसलें, पूण हे सरकारान करूं ना. तेज नंतर जेन्ना
जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट जालो तेन्ना यूपीक 2 सीट रिजर्व जाले आनी ह्या जजमेंटान क्लियरली म्हटलेलें आसा की ट्रायबल हॅव अ रायट टू रिप्रेजेंट इन प्रपोर्शन ऑफ देयर कॉन्स्टिट्यूशन आनी तितून अशेंच म्हटलेलें आसा की you can take appropriate steps आणि ST has a right to represent as per their population आणि हो जजमेंट आसलो वीरेंद्र प्रताप वर्सेस युनियन ऑफ इंडिया. आता ह्या जजमेंटा क्लियरली सांगलें की बाकीच्या स्टेटींनी हो प्रोसेस 3 म्हयन्याच्या भितर करचो म्हणून आनी ह्या आदाराचेरच 3 ऑर्डिनन्स काडलेली आनी 3 ऑर्डिनन्स काडून यूपीक त्यांनी 2 स्टेटींनी रिजर्वेशन दिल्लें आनी जेन्ना हो प्रोसेस जाल्लो तेन्ना 2001चो सेन्सस घेवन तें केल्लें आनी त्याच वेळार गोंयाक प्रोसेस चालू जाल्लो आनी CEO ऑफिस फ्रॉम गोवा चीफ इलेक्टरल ऑफिसर आनी डेटा कंपायल केल्लो सगळ्या 40 कॉन्स्टिट्युन्सीचो जितले आमचे पॉप्युलेशन STचे आसा तेजे सगळो डेटा तांणी दिल्लो आनी हो डेटा दिल्लो 2001चो सेन्ससाच्या प्रमाणे. आता हो 2001चो जो डेटा आसलो CM म्हणटा की आमचें पॉप्युलेशन 556 आसलें म्हणून पूण जो 2001चो डेटा 2013 होम मिनिस्ट्रीन कंपायल केल्लो आनी नोटिफाय केल्लो तो सगळो रिकॉर्ड आसा. सो होय डेटा तांणी घेवन तें करपाक येता आसलें. जेन्ना हे सगळें प्रोसेस जाल्लो आनी जेन्ना CEO ऑफिसांतल्यान 4 स्टेटी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो रिजर्व जावपाक आसल्यो त्यो त्यांनी हायलायट करून धाडलेल्यो त्यांनी आयडेंटिफाय केल्ल्यो पूण जेन्ना हो तेन्ना रिपोर्ट 2014 धाडलो इलेक्शन कमिशनाक तेन्ना जे ऑर्डिनन्स काडलेले 3rd ऑर्डिनन्स ते लॅप्स जाल्लें आनी 2014 BJP गव्हर्मेंट परत पावरार आयिल्लो. आतां हो तेन्ना BJP गव्हर्मेंटाची जबाबदारी आसली की ते ऑर्डिनन्स परत एकदां आनीक काडून हो प्रोसेस कंप्लीट करपाक आसलो बिकॉज दीस इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी ते हो कंप्लीट करपाक आसलो तो तेन्ना करूना. ताका लागून हो फुडलो प्रोसेस जाल्ल्या कारण आमकां 2014 नंतर आमकां रिजर्वेशन मेळपाक शकली ना. ते नंतर आंतोन गांवकर हो हायकोर्टान गेल्लो आनी त्या जजमेंटा प्रमाणे तेणी सांगलें की 8 म्हयन्याच्या भितर तुमी आमकां रिजर्वेशन दिवचें अशें 2013च्या जजमेंटान म्हटलेलें आसा. पूण जेन्ना आमच्याच एक ऑर्गनायजेशन उठान जेन्ना लेटर केलें तांकां कितें सांगलें इलेक्शन कमिशनान की आतां डिलिमिटेशन कमिशन इज सीज्ड म्हळ्यार डिलिमिटेशन कमिशन आतां बसना हय आनी तें बसतलें 2026. सो ताका लागून आमी आतां दिवपाक शकना अशें तांणी सांगलें. तेज नंतर ट्रायबल वेलफेअर डायरेक्टरान प्रपोजल धाडलो ताकाय ताणें असोच रिप्लाय दिलो की जे डिलिमिटेशन कमिशन बसतलें तें 2026च्या नंतर जो फर्स्ट सेन्सस जातलो तो घेवन डिलिमिटेशन कमिशन बसतलें. तेज नंतर जो सेन्सस जातलो तो 2031 जातलो. आतां 2021 जाल्लो ना. सो फर्स्ट सेन्सस जातलो 2026 तो 2031 जातलो म्हणल्यार 2031 सेन्सस ते घेवन बसतले आनी तेज नंतर तो डेटा कंपायल जातलो आनी आमकां केन्ना रिजर्वेशन मेळटलें हें खबर ना. आतां हे सगळें इतले सगळे हायकोर्टाचे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आसले तितूनय सांगलें तरी आसतना आमकां इतले वर्सां फटयलो आनी तेणी फाटीं 2020 जेन्ना तुमी म्हणटा डिलिमिटेशन कमिशन बसतलें 2026 नंतर 2020 कितें केलें की 4 स्टेटींनी जम्मू आनी काश्मीर आसा आसाम आसा अरुणाचल प्रदेश आसा मणिपूर आसा ह्या 4 स्टेटींनी डिलिमिटेशन कमिशन बसयलें आनी अंडर द चॅरमॅनशीप ऑफ रंजना देसाय शी इज अ रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज तेज्या अंडर हें डिलिमिटेशन कमिशन बसोवन त्यांनी ह्या स्टेटींनी रिजर्वेशन दिलें. आता जरी तर तुम्ही आमकां
हे ट्युरिस्ट कशे भोंवडयता रस्त्यांचेर आमी गोंयकार आहा ते ट्युरिस्ट न्हू आमकां समजता तुमी आमकां भोंवडयता म्हणून ताका लागून आमच्या सगळ्या समाजाच्या लिडरांनी एक डिसिजन घेतला आनी ते म्हणटा ते जरी तर मोदी गव्हर्मेंटान 24च्या पयलीं कोड लागच्या पयलीं नोटिफिकेशन इलेक्शन कमिशना कडल्यान आमकां नोटिफाय खंयच्यो खंयच्यो कॉन्स्टिट्युन्सी केल्यो त्यो तर काडिना जाल्यार आमी क्लियर कट स्टँड घेतलेलो आसा 7 दिसाचो टायम ह्या 7 दिसां भितर चीफ मिनिस्टर मेळोन तांकां कोणाक कोणाक मेळटा तें आमकां पडलेलें ना आयज आमकां खबर आसा सगळें पळयता आमी चीफ मिनिस्टर अलॉंग वीथ ऑल द रिस्पॉन्सिबल पीपल ती मिटींग घेवन फायनलायज करून जरी तर आमकां 7 दिसां भितर नोटिफिकेशन आमच्या हातीन मेळना खंयचें नोटिफिकेशन इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया A, B, C आनी D कॉन्स्टिट्युन्सी रिजर्व जाली आधाराचेर सेन्सस रिपोर्ट पयलींचो घेवन तें तर जायना जाल्यार आमी अशें डिसायड केल्लें आसात की आमी एक कॉल घेतलेलो आसात पूर्ण गोंयच्यो पंचायतीन रावल्ले नागरीक एसटी कम्युनिटीचे ह्या सगळ्यांची एक व्हडली ग्रामसभा जातली गोंयानूच प्लेस डिक्लेअर करतलो आनी त्या हेचेर आमी डिसायड करतले फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आनी ते एक्शनाक एक डिसिजन घेतलें 24चे इलेक्शनाचे जे इलेक्ट्रोल आमी प्ले करतले जे इलेक्शनाक रोल प्ले करतले आमचो समाज ते आमी त्या दिसा डिसिजन सगळ्यांक मेळोन पंचायतीन घेतली आनी हाका व्हेरी क्लियर सांगता आयजच्या दिसा आमी भायर सरूंक ना 2 वर्सां आमी भायर सरलेले 2 वर्सां आमी सांगताले आनी एक गजाल BJP सरकार जो आमच्या फुड्यान करूंक सोदता पळय एक सिंपल गजाल आमचे कांय इश्ट म्हणपाक लागले की बाबा सोयरिगेतीक गेल्लो हांव पूण म्हाका कितें केलें थंयसर म्हाका भयणीक पयल्याने वचा म्हणून सांगलें बायल फायनलायज केली ही प्रश्न आयज जो आहा पळय जेन्ना आमकां व्हरता कोणा कडेन डिसिजन घेवपी आसा गोवन अमित शाह व्हरता कोणा कडेन ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन म्हणल्यार आमकां पिशे समजता तुमी आनी हे गुणन सर्कस करता ही आयज टायम आयिल्लो आसा एसटी समाजाक सगळ्यांचो वी एसटी कम्युनिटी will decide and we will play a main role for 2024 election if we do not get the notification before code of conduct by our prime minister, by our home minister, by president of India जे कोण responsible आहा त्यांच्यानी आमकां हें दिवचें